सेंट झेवियराक हो प्रश्न होता. हो सीझन मनूचो सांस्कृतीक सीझन जाका आमी म्हणटात तो सोंपत आयला आता. मॉन्सुनाक सुरवात जाल्या. कार्यक्रम हो आवाज कोणाचो होता? तात्पुरते बंद आसतले. कांय दुरुस्ती काम हातीक घेतला ताच्या खातीर. विष्णू सूर्यवाग. विष्णू सूर्यवाग हे शैलेशान दिल्लें उत्तर एकदम बरोबर आसा. 10 गुण मेळ्ळे झेवियर कॉलेजीक. तांची आघाडी वाडत आसा. कवी, लेखक, नाटककार, पत्रकार असो प्रवास केल्लो विष्णू सूर्यवाग 2012 वर्सा सांत आंद्रे मतदारसंघांतल्यान गोंय विधानसभेचेर निवडून आयला. आता छाया आणि प्रतिमा म्हणजे आमी आता हे फोटो वळखोवपाचे हातून या. हो फोटो वळखात. प्रश्न सारस्वत कॉलेजीक. वळखना? झेवियर्स अनिल काकोडकर. अनिल काकोडकर हे शैलेशान बरोवन दिलां, वाचलां उत्तर अल्फियसान. एकदम बरोबर. 5 गुण मेळ्ळे तुका. यांत्रिक अभियंता म्हळ्यार मेकॅनिकल इंजिनियरिंग पदवी मेळिल्लो अनिल काकोडकार एक अणु विज्ञानीक. गोंयचे नामनेचे सुटके झुजारी पुरुषोत्तम काकोडकार हांचो तो पूत. फुडलो प्रश्न तुमकां झेवियर्स. रवींद्र केळेकर. रवींद्र केळेकार हो फोटो पयलींच वळखलो अल्फियस. ताच्या तोंडार एकदम हांसो आयलो. 10 गुण आनीक मेळ्ळे तांकां. कोंकणी गांवांत जल्मल्ले रवींद्र केळेकार चड तेंप प्रियळांत रावले. तांचें मूळ लेखन कोंकणींतल्यान जालें. त्या भायर तांणी मराठी, हिंदी ह्या भाशांनी लिखाण केलां. गोंय मुक्ती चळवळींत तांणी मोलाचें योगदान दिलां. फुडलो प्रश्न वळखात. हो सारस्वत कॉलेजीक. फुडारी जावन गेलो एक. वेळ सोंपला. झेवियर्स. लुइस पोर्तो बार्बोजा. लुईस प्रोत बार्बोज हो कोण आशिल्लो? चीफ मिनिस्टर आसलो. गोंयचो चीफ मिनिस्टर जाल्लो लुईस प्रोत बार्बोज. उत्तर एकदम बरोबर आसा. वेवसायांत दोतोर आशिल्ल्या लुईस प्रोत बार्बोजान 1967तल्या ओपिनियन पोलांत खूब योगदान दिल्लें. 1990 वर्सा 18 म्हयने ताणें गोंयचें मुखेलमंत्रीपद भुशयलां. छाया आनी प्रतिमांतलो हो निमाणो प्रश्न तुमचे मुखार येता. झेवियर्स हो किल्लो खंयचो तो वळखात. दर्या दिसता, तोपो दिसता. रेस मागोस. रेस मागोस एकदम बरोबर उत्तर. आनी परते 10 गुण घेतले. 10 गुणांची आघाडी वाडून फुडें सरल्यात झेवियर्स. मांडवी न्हंयच्या देगेर आशिल्ल्या रेस मागोस गांवांत हो किल्लो पुर्तुगीजांनी 1551 वर्सा बांदिल्लो. शुभारंभी ह्या फेरयेंत झेवियरान एकदम नेट धरला. ही आमकां सर्त घडोवन हाडपाक आदार दिला गोंयच्या राजभाशा संचालनालयान. आनी आमी त्या खातीर 1-2 गोंयच्यो येवजण्यो जाणून घेवंक जाय ज्यो सरकारान हाडल्या लोकांच्या कल्याणा खातीर. तर सारस्वत कॉलेजीक ही पयली येवजण येता. पावस पडप ना, हुंवार येवप, पालसणां कोसळप, दुकळ पडप, कीड लागप अशे तरेन जे पिकाचें लुकसाण जाता त्या शेतकारांक लुकसाण भरपाय दिता ते येवजणेचें नांव कितें? सरकारी येवजण, गव्हर्मेंट स्कीम म्हणटात ती. हे येवजणे खाला जी सबसिडी दितात जावं आदार दितात, फायनान्स करतात, अर्थीक आदार दितात. ते येवजणेक कितें म्हणटात? वेळ सोंपला. झेवियर्स कॉलेज. कितेंय म्हण रे. शैलेश म्हणटा कितेंय म्हण रे. जमाना. ही येवजण आसा शेतकार आदार निधी येवजण. शेतकार आदार निधी पळय येवजण आसा ती सगळ्या शेतकारांक मदत करपाची येवजण आसा. हे स्किमी बद्दल प्रत्येक शेतकाराक जे नॅचरल कॅलॅमिटीज लागून कितें तरी डॅमेज जाता, शेतां पिड्यार जाता, हो झाडां मोडटा, हो लायटनींग प्रॉब्लम आसता, जाल्यार ऑल्सो वायल्ड लायफ म्हणजे रानवटी जनावरांनी डॅमेज केलें जाल्यार तांकां आमी मदत करता. आतां ही मदत मॅक्झिमम 1 लाख पासून मेळटा एक शेतकाराक. आनीक 1 हेक्टर भर डॅमेज जालें जाल्यार 25,000 रुपया पासून मेळटा फॉर फिल्ड क्रॉप्स. आतां म्हण तूं झाडां मोडलीं, माडां डॅमेज जाली, हो तुगेले आंब्याक डॅमेज जाली, हो बनाना डॅमेज जाली,
ताका एक एक वेरायटीक एक एक जिनसाची मदत आसा. शेतकारांनी डॅमेज जातकच रोखडेच आमकां इन्फॉर्म करपाक जाय. चड दीस घेवची न्ही, रोखडेच 1 सुमना भितर तरी आमकां इन्फॉर्म करचें. आनी तें इन्फॉर्म करतकच आमी रोखडे वचून इन्स्पेक्ट करता. आनी ते इन्स्पेक्टर जातकच तांकां आमी एकूच गरज पडटा तेंची जावन आसा एक कृशी कार्ड दिवपाक. आमी प्रत्येक शेतकाराक कृशी कार्ड दिल्लें आसा आनी ते कृशी कार्डाचेर तेगेली जमीन कितली, तो कसलें पीक रोयता, कितें तेजे जमनीचेर आसा तें सगळें त्या कृशी कार्डाचेर आमकां मेळटा. सो तें म्हणटा तेणें प्रोड्यूस केलें आनी आमी इन्स्पेक्शन रिपोर्टा प्रमाणे ताका ते पयशे दिता. फुडली येवजणेंतलो प्रश्न झेवियर कॉलेजीक डेरी वेवसायिकांक म्हणजे दूधकारांक तांच्या डेरी युनिटा खातीर गायी आनी म्हशी विकत्यो घेवंक खंयचे येवजणे खाला अर्थीक पालव दिता. डेरी हातूंत म्हशी आनी गायी विकत्यो घेवपाक खंयची येवजण जातूंत पयसो दिता. तुमचो वेळ सोंपत आयला. सारस्वत, शेतां बितां ना तुमची? नकळो. ही येवजण म्हणजे कामधेनू येवजणे खाला दूधकारांक पयशे दिता. पशुसंवर्धन आनी पशुचिकित्सा खातें हाचे वतीन गोंयचें दुदाचें उत्पादन वाडोवपा खातीर कामधेनू येवजण ही सुदारीत केल्ली आसा. हे स्किमी सकयल खंयच्या शेतकामत्याक जनावरां घेवपा येता, संकरीत गाय किंवा संकरीत म्हस ही घेवपा येता. आनी ह्याचे खातीर सरकार कमीत कमी 40% ते चडांत चड 90% पर्यंत सबसिडी दिता. जे अनुसूचित जाती जमाती आनी धनगर आसा तांचे खातीर 1 ते 10 जनावरां घेवपा खातीर 90% सबसिडी आसा. आनी त्या उपरांत 10 ते 20 म्हणजे 11 ते 20 पर्यंत 75% सबसिडी. आनी 20 वयर तांणी कितलीं जरी घेतलीं जायत जाल्यार तांकां 50% सबसिडी आसा. आनी जनरल कॅटेगरीक 1 ते 5 जनावरांक 75%, 6 ते 10 जनावरांक 65%, 11 ते 20 50% आनी 21 वयर कितलीं घेतलीं जाल्यार तांकां 40% सबसिडी आसा. हीं जनावरां जीं आसा ही कॅटल मेळांतल्यान घेवपाचीं आसता किंवा ज्यांची 10 जनावरां घरा कडेन आसा आनी तांकां जर घेवपा जाय तांकां भायल्यान घेवपा येता, पूण कमीत कमी 10 तेंचे कडेन आसपा जाय. हीं सगळीं जनावरां जीं आमी घेतात तेंचें दूद कमीत कमी एका विताक 2700 लिटर तांकां मेळपा जाय अशे येवजणेंत आसपा आसा. हीं जनावरां घेतल्या उपरांत तांचो विमो केलो वता. फाल्यां जनावर जर आजारी पडलें आनी तें दगावलें किंवा कांय कारणां खातीर दुदांतल्यान गेलें, मस्टायटीस सारको रोग जाता, त्या रोगांतल्यान तें दुदांतल्यान जर गेलें जाल्यार ताका त्या विम्याचे पयशे मेळटा. समजा तें जनावर गाबा वचना तेची सोय आसा. आतां आमी ह्या उक्ती माची सदरान तातूंतलो पयलो प्रश्न सारस्वत कॉलेजीक चीफ टावन प्लॅनर हें एक सरकारी खातें, हाका कोंकणीन कितें म्हणटाले? कितें तरी येवजून सांगूंक कळना. तुमचो वेळ सोंपला. अल्फियस आनी शैलेश, चीफ टावन प्लॅनर हें गव्हर्मेंट खातें, सरकारी खातें, हाका कोंकणीन कितें म्हणटाले? प्लॅनर would be मुख्य गांव परियोजक. ना, तुवें यत्न केला, लागीं आशिल्लो. हाका म्हणटात मुखेल नगर नियोजक. फुडलो प्रश्न झेवियर तुमकां. न्यूट्रिशन ऑफिसर हाका कोंकणीत कितें म्हणटात? न्यूट्रिशन ऑफिसर. भलायकी अधिकार. भलायकी हेल्थ. मातसो चुकलो तूं. सारस्वत, न्यूट्रिशन ऑफिसर जे खेळाच्या वेळार बी तुमकां इनपुट्स दिता, कितें खावचें कितें खावचें न्हय. नकळो. ह्या न्यूट्रिशन ऑफिसराक पोशणाधिकारी म्हणटात. शैलेश जाणा आशिल्लो, 10 मार्क वगडायले. आतां आमी फूल फॉर्मा कडेन वळटा. सारस्वत कॉलेज, नाबार्डाचें फूल फॉर्म कितें? नाबार्ड, NABARD. वेळ सोंपत येता. जमानात यत्न करात.
वेळ संपला. इंग्लिशीन हा तें इंग्लिशीन नॅशनल बँक फॉर एग्रीकल्चरल रुरल डेव्हलपमेंट. नॅशनल बँक फॉर एग्रीकल्चरल रुरल डेव्हलपमेंट. एग्रीकल्चरल रुरल डेव्हलपमेंट. तू खूप लागीं आसा, तुका हांव 10 मार्क दिता. ताका म्हणटात नॅशनल बँक फॉर एग्रीकल्चरल अँड रुरल डेव्हलपमेंट. तुवें अँड घेवंक ना. झेवियर्स फुडें सरत आसा. फुडलो प्रश्न झेवियराक वता. लोकसभेची वेंचणूक लडोवपाक उणीच पिराय कितली आसूंक जाय? लोकसभेची लक्षांत घेयात. 25 वर्सां. 25 वर्सां अशें उत्तर दिलां अल्फियसान आनी हें उत्तर एकदम बरोबर आसा. परते तुका आनीक 10 गुण मेळ्ळ्यात. झेवियर धांवत आसा. किलोमिटराच्या फुडें मायलोमिटर तांचो सुबेज वाडत आसा. फुडलो प्रश्न आनी निमणो प्रश्न तुमकां ह्या फेरयेंतलो. सारस्वत कॉलेज पार्से मांद्रे हे गांव खंयच्या तालुक्यान येतात? पेडणे तालुक्यान. हे उत्तर एकदम बरोबर आसा. तुषारान दिला. 10 गुण मेळयले सारस्वतान. बरो यत्न केलो. आनी ह्या फेरयेंतलो निमाणो प्रश्न तुमकां. झेवियर्स कॉलेज फोंडेच्या बाजारांत मदीं एक पुतळो आसा. तूं शैलेश फोंडेचो बी ना ना तो एका वैजाचो म्हणजे दोतोराचो. ताचें नांव सांगात. फोंड्या बाजारांत स्टॅच्यू म्हणजे पुतळो. तो एका वैजाचो म्हळ्यार दोतोराचो. यू नो एनी दादा वैद्य. डॉक्टर दादा वैद्य. शैलेशान गॅस केल्लें एकदम बरोबर उत्तर. 10 गुण ताका मेळ्ळ्यात. तरी आयची पयली फेरी सेंट झेवियर्स कॉलेज आनी सारस्वत हांचे मदीं हांगा सोंपल्या. बाबूश कितें जाला आमचो आंकडो मातसो सांगता? पात्रांव स्कोर जाला 130 आणि 20 म्हणजे झेवियर्साचो 130 आणि सारस्वताचो 20. हेच्या वयच्यान आमकां कळटा की झेवियर्स पावल्या फुडल्या रावंडान. पात्रांव ओवर टू यू. बरें. बुधवन गोंयकार पुरस्कर्तो राजभाषा संचालनालय गोंय सरकार. राजभाषेचो भोवमान हो राष्ट्राचोच भोवमान. चित्रीकरण सुवात आदार इन्स्टिट्यूट मिनेझीस ब्रागांझा पणजे. तंत्रीक आदार जेम्सन्स एंटरप्राइजेस पावर्ड बाय डेल. सरबराय आदार मॉन्जिनीस. जलपान आदार रियल ड्रिंक्स. इनामा सनी स्पोर्ट्स बुटीक, ब्रॉडवे बुक स्टॉल, राजहंस, बर्नेटिटा रोजिना पिंटो, कलर्स रेस्टॉरंट साळगांव. तर हांगा आयज आमी पयली फेरी सोंपयतना तुमकां एक प्रश्न विचारता. आनी तो प्रश्न आसा. जायात जागे पिसोळी हे कविता झेले रचपी कोंकणी कवीचें नांव सांगात. तुमकां ह्या सप्तकांत विचारिल्ल्या प्रश्नाची जाप आमकां आयतारा मध्यानराती मेरेन धाडा. जाप दिवपाक टायप करात BG स्पेस तुमची जाप आनी 9011043390 ह्या नंबराचेर SMS करा. योग्य जापेंतल्यान एक जैतिवंत वेंचून काडटले. ताका मेळटलें साळगांवच्या कलर्स रेस्टॉरंटा कडल्यान 500 रुपयाचें वॉचर आनी बेनेडिटा रोजिना पिंटोन बरयल्लें 100 कवितांचें पुस्तक.